The daylight murder at the Housing Board Masjid in Margao has taken another serious turn. Police have made 3 more arrests, pushing the total to 7. But even as the net widens, serious lapses have surfaced from day one. Shockingly, an ASI has been suspended and PI transferred after one of the arrested accused issued threats using his mobile phone from inside the police station itself, raising disturbing questions about police protocol, accountability and supervision. Here's Ramesh Naik Raut with more. हाऊसिंग बोर्ड भोगोळांगा जी मर्डर जाल्ली ती सुद्दां मस्जिदी भितर जी झगडी जावन तेजे खुनाचो प्रयत्न जाला आनी हो खून करून हो अली कलंदर खान म्हणून तेका तो मेलो गेलो आनीक हे सुद्दां मस्जिदी भितर आनीक तेजेर त्या केसीक जवळ जवळ हेजे पयलीं 4 जाणांक पुलिसांनी फातोर्डा पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले तेजे नंतर आज 3 जाणांक अरेस्ट केल्ले कडेन आसात हे आनी ह्या केसीक आनी खुबशे जाण अरेस्ट जावपाचे आसात हे सद्याक पुलीस सुत्रा कडच्यान आमकां कळ्ळे कडेन आसा आनी ह्या केसी भितर लास्ट टायम तुमी पळयल्ले की एक्यूज भितर आसतनाच मॅसेज गेल्यो की तुमकां मारतले आनी कितें ह्या धरल्या त्या एक्युजा कडच्यान आनी हितून भितर 2 जाणां सद्याक PI जो आसा फातोर्डेचो एका सस्पेंड केल्ले कडेन आसा आनी एक ASI जो आसा त्या ड्युटी आसलो एकाय तेणी सस्पेंड केल्ले कडेन आसा आमी एकूच सांगतात जेन्ना हे एक्युजांक धरून हाडली तुमी पुलीस स्टेशनार त्या टायमार इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसा हेणें चॅक करपाक जाय आसता हेंचे कडेन कितें कितें आसा मोबायल आसा पर्स आसा हाती घडयाळ आसा कितें आसा हे तेंचे कडच्यान चॅक करपाक जाय आसलें ही चॅकींग खंयच जालें ना आनी हेचे खातीर ही चॅकींग जालें ना कारणान हेंकां काडून जे फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचे जे तितून भितर ऑफिसां आसा त्या ऑफिसान तांकां दवरले आनी थंयच्यान जेन्ना टॉयलेटींग गेले त्या टायमार तेणी खंय तरी मोबायल काडला आनी मॅसेज केली आमी इतलें म्हणटात की जेन्ना हांकां धरून हाडले त्या टायमार इन्वेस्टिगेशन ऑफिसरान आपल्याली काम कित्याक केलें ना आज एकट्याक तेणी इनवॉल्वमेंट आसा म्हणून ताका सस्पेंड केलो हांव म्हणटा ही हेंचेर कारवाय आनी कोण कारवाय करपाची ना पुलिसे भितर कित्याक हेतून तितले जबाबदार बाकी पुलिसूय आसात तितून भितर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसा तेय आसतले कित्याक तेणी पयलीं चॅक करपाक जाय आसता की हितून त्या एक्युजां फुडें कितें कितें आसा तें आनी तुमी तेचेर चॅक करनासतना जर तुमी दवरले जाल्यार ते आपल्या जाय ते करतले तांकां रोखडेच तुमी लॉकअपांत घालपाक जाय आसले तुमची रुमां दवरपाक जायना आसले. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.